स्टार्ट. Okay. Hi everybody. Good afternoon. Today is the 21st of April. Our team, our small Talegaon team of India Alliance is celebrating the win of having 3 candidates who put up their nominations and they withdrew. Why we are celebrating this is because the fact that these 3 candidates, finally they buckled under pressure. But just the fact that they actually filed their nominations knowing की आम्ही हिंगा या जानवरां बरोबर इलेक्शन लढटा. बाकीच्या गोंयान मनशान भितर इलेक्शनां जाता पूण तालिगांव तशें न्हू. हिंगा दे have literally made his life a living hell in the last 48 hours till he finally withdrew. Right? They took him away from his house. They have not allowed him to go home. They have harassed his mother till that boy finally withdrew. Right? And after that boy withdrew, मागीर तेंचे ward number 1, which is Cecil and Bhupesh's ward number 1 and तेणी फोगोटो मारल्या. तेंची when you come forward, you will be applauded. When you go against these people, you will be applauded. And when the time comes to vote, that's when you have to go against these people. Our second candidate, Pratima Shirodkar, we'd like to applaud her. She's a very, very strong woman. She's a very courageous woman. She came out, she stood, she filed her nomination. She was very happy. Her entire family, her husband, her close family, her parents, her husband's parents, सगळे त्याच्या बरोबर आसले. सामके त्याच्या बरोबर रावलेले. कोणेच त्याच्या फॅमिलीन त्याला सांगूंक ना. Finally, आम्ही आयकला डायस. Candido Dias, the first 2 that I spoke about were youth, Tornate ahale te. Candido Dias is a senior citizen. ते 19th ते सगळे बाबूंचे पळय हें आहा अग्रेशन एंड एंगर आहा ते आपल्याचेर कोण घेवंक बेश्टे 1 लाखाक आनी 2 लाखाक कोणें जायना. लोक फुडें सोदता कित्याक तांकां हें नाका म्हणून आनी मागीर ते प्रेशरान फाटी सोदता. सो कॅन्डिडो इज द थर्ड कॅन्डिडेट. कॅन्डिडो इज एन एल्डरली जेंटलमॅन. इज वन ऑफ तालिगांव आनी तेजी आख्खी गँग पळय मोन्सेराताची पळय जानवरां हाती तेच्या घरा पावल्या ताका हॅरेस केला. आनी सकाळीं आमी ताका मेळोंक गेलेले. भुपेश गेलोलो, आमचो क्रिस गेलोलो आनी 3-4 जाण गेलेलीं ताका मेळोवपाक. आमी मेळोवच्या आदीं बाबूच तेंच्या घरान भितर. अँड when we asked, when बाबूच ward number 10 was unopposed because ते वॉर्डान आमकां एक जो आमकां जाय तसो एक बरो एज्युकेटेड मेळून आशिल्लो. आमचें कितें हें आशिल्लें की एक एज्युकेटेड पॅनल फॉर द डेव्हलपमेंट एंड बेटरमेंट ऑफ तालिगांव. हे खातीर हांव सगळ्यांक घेवन फुडें सरलोलो की फॉर द बेनिफीट आनी आमचें डेव्हलपमेंट जावचो, सगळ्यांचें बरें जावचें आनी पंचायतीन एक एज्युकेटेड पॅनल आसचें, आमचे एज्युकेटेड भुरगे आसचे आनी तालिगांवच्या लोकांनी शेतां पुरोवन हें सगळें करपाचें आसा. आतां कालच्या दिसाक विड्रॉवल दीस आशिल्लो. अर्ली मॉर्निंग प्रायर टू दॅट प्रिवियस नायट आय वेंट टू कॅन्डिडोज हाऊस आनी हांव बसलो थिंगा 2 वरां हांव बसून आसलो. आय एंड क्रिस लॉपीस वॉज सिटींग देर. कांदून सांगलें कांय भिवपाची गरज ना, सगळें बरें आसा, वी आर ऑल टुगेदर, एवरीथींग वॉज फायन. पिटर मारलेलो. सो एवरीबडी वॉज देर टू कांदून आपयला, कांदूक गाडयेन घालतले आनी आमी एक रावंडाक वयतले म्हणून. पयल्यार घरांतल्यान दारूच उगडना. थोड्या वेळान आमचो मिनिस्टर आनी अलॉंग वीथ हीज गँग केम आउट फ्रॉम हीज हाऊस आनी आमकां तेन्नाच गमलें की इतले वेळ कांदू आमकां कित्याक रिस्पॉन्स दिनालो तो. कित्याक फॉर कमिंग अँड बॅगिंग टू अवर कॅन्डिडेट्स टू विड्रॉ. सिंपल फंड आसा. तुका दिसता की तूं जिखतलो, लेट्स हॅव अ फेअर इलेक्शन अँड यू फायट अँड यू वीन, देन वी वील कन्सिडर दॅट यू हॅव वॉन द इलेक्शन. तूं असो प्रेशरायज करनाका तेजेर. आतां ते कांदूचेर कसो प्रेशर घातलो, कितलो घातलो तो आमकां कळना. काय ताका कितें प्रॉमीस केलें, काय ताका ब्लॅकमेल केलो, तिच्या शेताक लागून केलो, काय कित्याक लागून केलो, फॅमिलीक लागून केलो, दॅट वी डोंट नो. पूण ही हॅज बीन लिटरली सारको तेजेर इतलो प्रेशर घातलो. तेणी म्हाका सांगलें मुकेश आतां जावचें ना, आय एम आपल्याक विड्रॉ करचें पडटलें. ही टोल्ड मी दीस. सो आय वॉज म्हाका कळ्ळें की हे पावरफूल मनीस तूं इजिली जिखतलो. तुका मिनिस्टराक एक पंचायत इलेक्शनाक भोंवपाची गरज ना, एमपीच्या इलेक्शनाक भोंव. सो हांव कितें म्हणटा, फक्त तालिगांवच्या लोकांचेर आमचेर इमेन्स प्रेशर घातला. लोक रेडी आसा अपोज करपाक. लोकांक हे तेंचे पॅनल नाका, इतली वर्सां चलता तें नाका, पूण लोकांक हांगा सवाय सल्ल्या
we put in all 4 seats. And one of our candidate, that is Pratima, has been pressurized, coerced to withdraw. तुम्ही म्हणता की बायलांक फुडें सरपाक जाय, तुम्ही म्हणता की बाबा बायलांक चान्स दिवपाक जाय गव्हर्मेंटान डिसिजन घेवपाक. You all are saying that 33% women should be given candidature. दिता जाल्यार fair the present elected for the previous term, Miss Estella, she doesn't reside in the ward, she resides in Old Goa and she didn't want to contest. Montserrat's panel has forced her to contest, and that's what she's going around telling everyone. And they are just wanting to capture people. They want to win unopposed, and they call this as like a victory. The victory, it is basically cowardness which you all are doing. You all are scared. That's why you all are pressurizing. If you all were not scared, you all have had a fair election. And Amchi MLA is the other lady who's standing from the opposite side. So total 7. But Amche panel je ha 6 ha. And je kon tigs and withdraw kela. My respects to y'all, because I know under what pressure you all have. Ward number 1, ward number 6 and ward number 11. Pressure ela म्हणून तुम्ही you all have stepped down. जे कोण ओ व्हिडिओ पळयता, प्लीज ये इलेक्शनाक तुम्ही चितून तुम्ही वोट मारा. 28 कमिंग आय संडे. काल आमचे एक कॅन्डिडेटाक ते दे वर सर्चिंग लायक एनीथिंग. वन ऑफ अ कॅन्डिडेट फ्रॉम वॉर्ड नंबर 2 दे वर सर्चिंग लायक एनीथिंग रायट फ्रॉम द मॉर्निंग. ताका 2 दीस पयले दीस आसान 2 दीस त्याला सोदताले. आतां आमचो कॅन्डिडेट ताका विड्रॉ करपाक नाकाले, तेज्या मनान विड्रॉ करपाक नाकाले. तेजेर खूब प्रेशर घातलो तेजे ही इज एज अ. पूण लास्ट वी वर थँक गॉड एट 3 o'clock तेका आमकां मेळ्ळो कदंबा बस स्टँडार फ्रांसिसाक मेळ्ळो आनी मागीर तेणी ताका कदंबा बस स्टँडा वयल्यान हाडून मामलादारान सोडलो. दॅट वॉज आमकां मातशें जिवान जीव येयलो की आमचो एक कॅन्डिडेट ताका बरो आमकां सांपडलो म्हणून परतो. कित्याक आमकां भंय दिसली की हेका खंय व्हेलो तो. आनी वी वॉज आमकां अशें दिसलेलें की सडनली तो 2 घेतलो आनी तो विड्रॉ बा करत काय म्हणून, बिकॉज दीस वॉज अ सिच्युएशन. सो तो आतां सद्याक आमचे मदीं आसा आनी ही सेज दॅट ही वील बाय टेलिंग यू टॉकिंग अबाउट दॅट कन्क्लुजन हांव इतलेंच सांगूंक शकता. पळय, लोक म्हणटा तालिगांव ऑपोजिशन ना. आमी इतलेय पळय आतां हें केलें आतां तुमकां इतलेंच दाखोवंक की आमी सगळे ऑपोजिशन आहा. हांव आहा, उपेश आहा, सेसिल आहा, विटो आहा, रुई आहा आनी आमचे कितलेच जाण आहा. आनी ऑपोजिशन बोर्ड लेवल ऑफ डेमोक्रेसी विच इज द पंचायत लेवलार आमी हेंकां आमच्या कॅन्डिडेटाक निवडून हाडले. आमी तुमकां हेंची दादागिरी काबार करून दाखयतली. आमी तुका ही गॅरंटी दिता. आनी आमी आमची गॅरंटी मोदीची गॅरंटीच्या होली न्हू. आमी हिंगाच आसतले आनी आमी तुका तुमी आमच्या घरा येवन आमकां विचारा. ही पळय दादागिरी चालू आहा ती हिंगा ती आतां बंद जावपाची आहा. आमच्या तालिगांवन आमच्या पंचायतीच्या पॅनलाक आमचे पळय 6-7 जाण उरले ते तांकां तुमचो हो सपोर्ट जाव.